दुसरी गजाल आहा की इवन सिलेक्टिवली की हे जो सगळो प्रोसेस आसा चल्ला तातूंत भितर तालिगांव ओडीपी ना, Taleigao is out, rest of the ODPs are being analysed. So हो जो सिलेक्टिवनेस आसा तोय वतलो जे तुलियो सांगते जर केलें जाल्यार की सगळ्योच ओडीपीज टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान आपल्या कडेन घेवच्यो, एक्सपर्टाच्या अंडर तयार करच्यो आनी हे आनी व्हायट एलिफंट्स कित्याक जाय? नाही, म्हाका दिसता आमी खंय तरी दुसरे दिशेन वता. म्हणजे एक आसा की हातून एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीज ज्यो आसा, मडगांव आसूं, पणजे आसूं ऑर म्हापशें आसूं, ह्यो सगळ्यो report to town and country planning department. Correct. Town and country planning is a mother department of all the PDAs. आतां आवयन जर सगळ्याचे जर जबाबदारी घेतल्या की एक कॉमन प्लॅटफॉर्माचेर हाडून एक सगळ्या प्रोफेशनलांक लागीं करून जर आमी कॉमन गायडलायन्स करून जर बरें गोंयचें डेव्हलपमेंट करपाक एक प्लॅन करपाक सोदता जाल्यार there is nothing wrong in it. Implementation body तालिगांवूय घेवची. Definitely honourable minister will think over it. I will definitely pass on your valuable suggestion to him. पूण एक आसा की आमी एक पळोवपाक जाय, युनिफॉर्मली जाय. आयज जे गोंय आसा आमचें तें एका बऱ्या पावंड्यार पाविल्लें आसा. म्हणजे जो मनोहरभाईन जो डेव्हलपमेंटाचें काम चालू केल्लें, आमचे नरेंद्र मोदी, नितीन गडकरी, बाकी सगळे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टान ते बाकीचे आमचे सक्सेसीव गव्हर्मेंटान चालू दवरले आनी दोतोर प्रमोद सावंतान ताका आनी इल्ली फुडें दिशा दिली. आयज आमी रस्ते पळयता, 4 लेन रस्ते जाल्या. आयज आमचे बाकीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें जालां. आयज 2 आमचे एअरपोर्ट जाता, एक मोपा जाता, एक आमचो दाबोळे उरतलो. आयज जे आमचे 70-80 लाख जे ट्युरिस्ट पर इयर विजीट करता ते दोन्ही एअरपोर्ट जेन्ना फंक्शनल जातले तेन्ना जवळ जवळ 200 लाखांचेर वतले. हें सगळें जर आमी जर दोळ्या मुखार जर धरलें जाल्यार आमकां त्या ट्युरिस्टाची संख्या केटर करपाक बरें प्लॅनिंग जाय. एब्सोल्युटली. आयज जे तुलियोन सांगलें की जे बारीक बारीक गांवां म्हणजे आमचे हडफडें आशिल्ले, पर्रा आशिल्ले, ती बसून आज डेव्हलप जाल्या. They are more, in fact I will say they are more populated than sometimes Panaji. Panaji we are just about 60,000. पूण जेन्ना सिजनाक आमी पळयता कळंगूटे म्हाका दिसता इजिली 2-3 लाख लोक रावता आसतले एका टायमार. सो म्हाका दिसता पणजे परस जेन्ना पणजे कॅपिटल सिटी परस बाकीचे जी जी कमर्शियली एक वायेबल आमची गांवां आसा तांचें प्लॅनिंग बरें जावपाक जाय. So this is a whole exercise to take Goa in the right sense. Okay.